हॅलो फ्रेंड, शंकर पळोवची आमच्या गोंया खातीर सुलेमान सिद्दीकीचो व्हिडिओ पळयला आता आणि काँग्रेसीच्या एका पदाधिकाऱ्यान तो आता एक एक्सपोज केला म्हणून सगळे कडेन न्यूज येयले. अरे कितें चल्लां हें? तो सुलेमान सिद्दीकी दुसरेंच उलयता मरे. तुमी खंय ताका पावयला खंय मरे? 12 जाणांची टीम आसलेली म्हणटा मरे. दॅट मिन्स आयज सगळे हे पुलीस करपाक लागले रे आनी तो सरेंडर जावपाक रेडी आसा मरे. तो CIDक दी म्हणटा, सेंट्रल इन्व्हेस्टिगेशन एजन्सी आहा न्हू तांकां दी म्हणटा मरे. तो म्हटले तुमचेर तुमी तो मारला म्हणटा मरे. तुमी कोण इन्वॉल्व आसा रे? खंयचो आमदार इन्वॉल्व आसा रे? आनी तेणी एका आमदाराचें नांव घेतलां मरे त्या व्हिडिओन. तुमी करूंक कितें उठले ते सांगा पयलीं. तुमी आख्खे लॉ अँड ऑर्डरीचे सारखे वाटोळे करून उठल्यात रे. एका वटेन अशें आयकोंक येता तो अमित नायक तेणी सुसायड करपाचो अटेम्प्ट केलो म्हणून. अमित नायक बाब तुका एक सांगता, तूं जर भितून इन्वॉल्व ना न्हू जाल्यार सुसायड बीन करूं नाका. कितें रे, तूं कोर्टान झगडोंक शकता. अजून मेरेन तरी म्हाका आमच्या हेचेर कोर्टाचेर विश्वास आहा, तुका न्याय मेळटलो. म्हाका एक सांग, सतरकर जो फाशी दिल्ली म्हणटा तिणी खरीच फाशी दिल्ली मरे? तुमी चवकशी केल्या मरे सारकी? आयज चवकशी करपाची गरज आसा. कित्याक ते लँड हितून जॉब स्कॅमान तेचें नांव येयल्लें, ताका अरेस्ट करपाचो आसलेलो. कितें रे आतां तो जो क्रिमिनल म्हणटा तुमी, जो लॉकअपांसून पळोवन गेला आनी ताका पावयला, आयज तो तुमचेर आरोप घालता की तुमी ताका हें केला म्हणून मरे, पावयला म्हणून थंयसर. आणि तो म्हणटा आपूण सरेंडर जावपाक रेडी आहा. दॅट मिन्स खंय ना खंय तरी हें गडबड आहा. होम डिपार्टमेंट सारकें चलना. चल्ला कितें रे? तुमी फोंडान घालूंक उठल्या मरे. हांव आमच्या भंडारी समाजाक रिक्वेस्ट करता, आयका भंडारी समाजाक रिक्वेस्ट करता, अमित नायक जो आसा वो आमच्या भंडारी समाजाचो. आणि जर तेणी कांय जर चूक करूंक ना न्हू जाल्यार म्हाज्या हिसपान जाल्यार भंडारी समाजान ताका सपोर्ट करपाक जाय. कित्याक तर आयज जे सुलेमान सिद्दीकी जो आहा तेणी 12 जाणांची टीम आसा म्हणून तेणी आरोप घातला. आणि एक कॉन्स्टेबल, आमकां सदांच डावट आसलेलो, एक कॉन्स्टेबल IRBचो कॉन्स्टेबल येदें मोठें काम करूंक शकना जो मेरेन तेजे सिनियर्स भितून इन्वॉल्व ना. आनी तेजे सिनियर्सांचे ते नांव घेतलेलें आसा तेणी. सो म्हाज्या हिसपान जाल्यार अमित नायका कडेन अन्याय जावपाक जायना. सखोल चवकशी जावपाक जाय की अमित नायकाक कोणी सांगलेलें ताका तितूनसून सेलांसून काडून ताका थंयसून भायर वच म्हणून. आनी तेणी त्या सिद्दीकीन सारकें सांगलां की अर्द्या वराच्या गॅपान सगळे गेले म्हणून. कितें रे म्हाज्या हिसपान जाल्यार आतां गोंयकारांनी उलोवपाची गरज आसा. कितें तो BJPचो जावं काँग्रेसीचो कोणायचो जावं, आयज आमची गोंयची लॉ अँड ऑर्डर टोटली कॉलॅप्स जाल्लेली आहा. पुलिसांचेर आरोप जावपाक लागलेलो आसा. कितें म्हाका हांव तुका सांगता, आयज गोंय सारकें नाका जाल्ल्या वाटेचेर आसा. आयज आमकां पयलींच डावट आसलेलो. काल जेन्ना आमची डिबेट जाल्लेली एका चॅनलान तेन्ना आमी पयलींच सांगलां की हांगासर कितें तरी षडयंत्र चल्लेलें आसा आनी कोणाचो व्हडल्या मनशाचो हितून हात आसा म्हणून. आनी आयज तोच जो एक्यूज पळला तोच सांगता व्हिडिओ काडून आनी तेचेच व्हिडिओ व्हायरल जाता. दॅट मिन्स आयज खंय ना खंय तरी हे सरकार कोणाक तरी आमदाराक सपोर्ट करपाक सोदता. कितें ताका सेव्ह करपाक सोदता जेचें नांव लँड स्कॅमान आसा कशें दिसता. सो म्हाज्या हिसपान जाल्यार आयज काळाची गरज आसा ते होम मिनिस्ट्रीन बदल करपाचो आनी एक तरी गोंयचो आमचो CM बदल करपाचो. ना जाल्यार हें अशेंच जर चल्लें जाल्यार सामान्य गोंयकाराक न्याय मेळपाक ना. आयज पुलीस डिपार्टमेंटांचेर आरोप जाल्लो आसा, टॉप लेवल ऑफिसरांचेर आरोप जाल्लो आसा. म्हाज्या हिसपान जाल्यार आयज तेणी जो डिमांड केल्लो की आपूण सरेंडर जातलो म्हणून, ताका तो चान्स दिवपाची गरज आसा. तो जर सरेंडर जालो जाल्यारूच तूं इन्क्वायरी करूंक पावतले. आनी तो म्हणटा आपल्या पुलिसांची, गोंयच्या पुलिसांची इन्क्वायरी नाका म्हणटा. ताका मारला म्हणटा मरे तुमी आनी खोटें उलय म्हणून सांगला म्हणटा मरे. कितें उठला रे तुमचेर? म्हाज्या हिसपान जाल्यार सगळ्या एक्टिविस्टांकडे मागता तुमी तुमच्या परीन व्हिडिओ काडा आनी सरकाराक आयज जाप विचारपाची गरज आसा. ईच अँड एवरी जो घटक आहा ह्या आमच्या गोंयच्या हेचो सोसायटीचो, ते गोंयच्या सोसायटीच्या घटकांक ते विचारपाची गरज आसा की हे सरकारान कितें चल्लां काय म्हणून. आयज काँग्रेसीन उलोवपाची गरज आसा. वोगी रावं नाका सांगता तुमकां. आम आदमी पार्टीन उलोवपाची गरज आसा, गोवा फॉरवर्डान उलोवपाची गरज आसा, TMCन उलोवपाची गरज आसा, मगो जे आयज सरकारान आसा तेंच्यांनी उलोवपाची गरज आसा. आनी आयज जे रेव्होल्युशनरी गोवन रेव्होल्युशनरी करपाक भायर सरलेले तेंच्यांनी उलोवपाची गरज आसा. कित्याक तुमी आयज गोंयचे पॉलिटिकल पार्टी तुमी लोकांक आश्वासनां दिता आमी गोंय राखतले, गोंयकारपण राखतले म्हणून. आनी आयज जेन्ना चुकीचे घडटा तेन्ना तुमी वोगी रावं नाका. हांव तुमचे कडेन मागता, आयज तुमी जर ऑपोजिशन सगळे उलयले जाल्यार हे सगळे सुरळीत जातले. ना जाल्यार हे राजकारण्यांनी आमच्या गोंयांक काबार करून सोडलेलें आसा आनी आमकां दिसता आमच्या दोळ्यांनी. आतां तरी गोंयकारांनी जागे जाय आनी विचारा. आयज हे पुलीस सुद्दां आमचे सारके ना. आयज हेंचेर आरोप जावपाक लागलेले आसा. आनी अमित नायक तुका सांगता, तुजी फॅमिली आसा, तुका घरदार आसा, तुका तसो आमी एकटो सोडचे ना. हांव एक्टिविस्ट येना तेन्ना तुका सांगता, खरें कितें आहा तें पुलिसांक सांग. खरें कितें आहा तें सांग. जीव दिवं नाका. तुज्या पांयां पडटा हांव, जीव दिवं नाका. तूं अटेम्प्ट केला न्हू तें चुकीचो. तूं जीव दिशीत न्हू जाल्यार ही केस पालावतली. तुज्या स्टेटमेंटाचेर सगळें आसा. कितें आमी सतरकराक जीव दितना आयकलां आमी ताका.
तिणी बाबड्यान फाशी दिली आनी मेलो म्हणटात ते, पूण खरें कितें खोटें कितें तें आमकां खबर ना. हेचेर थरो इन्व्हेस्टिगेशन जावपाक जाय आनी म्हाका दिसना ते प्रमोद सावंता कडेन जातलें काय. नेतृत्व बदल घडोवपाची गरज आसा. एक्टिविस्ट सगळे उलया, तुमकां सांगता. देव बरें करूं.